दुसरे वाचप बागयोन पावलून कोरिंथांत बरयलेले दुसरे चिटीवेले वाचप। भावा भयणीनो, क्रिस्तांचो मोग आमकां ताग दिना, कित्याक एकलो सगळ्यां खातीर मेला जाल्यार सगळीं मेली म्हूण आमकां खात्री आसा। जियेतात ती आपणा खातीर न्हय, पूण आमना खातीर मरून जिवोवन जाला ताचेच खातीर जिवोवच्याक तो सगळ्यां खातीर मेलो। देखून ह्या फुडें मासा रक्ताचे गोती प्रमाणे कोणाकूच आमी ओळखना, आनी जरूर एकदां आमी क्रिस्ताक मासा रक्ताचे गोती प्रमाणे जियेतना ओळखलो, तरी आतां आमी आनी ताका तसो ओळखना। म्हणटच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तो एक नवी रचना, पोरणे गेले आनी आतां सगळें नवें जालें। देवाचें उतरें।